सो थोडं ते गीत गाऊया. गीताचं D14 पेज नंबर 54. D14. जेजू दाखवेल आमी फाटे. जेजू जावन आसा आमचो धोनी. ह्या वेळार ताचे आमी सगळे फाटे हांगासर एकठांय जाल्यात. खरी दाखवेल आमचो जीवदाता, आमच्या जिविताचो माज. ह्या आमच्या जीवदाताराक पयले सुवातेर आमचे मुखार आजीस जाला. आमकां भेटूंक तो आयला, आमकां मेळूंक ताणें वेळ केला. आमी ताचे मुखार आयला. We have come before him, the Lord of hosts, the Lord who is the master of our lives, the Lord who guides us, the Lord who protects us, the Lord who is there always to give time for us. विनम्र कारसान सगळे खालतिकायेन ह्या आमच्या दुनियाक, आमच्या सरवंडाराक ह्या वेळार आमची मान बागोवन सगळे खालतिकायेन आमी पोरनेपाट आनी नमस्कार करुया. Let's humbly bow ourselves
and adore the Lord. नमस्कार आमच्या दुनियाक किरीत आमचे दिनवास ह्या वेळा खातीर बापाच्या एकल्या स्पुता आमच्या सोम्या तुका आमी काळजांतान वंदिता आर्गां दिता. हो वेळ आमचे खातीर तूं आमकां दिताय. ह्या वेळा बरोबर तूं आमच्या सांगाताक आसाय. तुका काळजांतान दिनवास. तूं आमकां दितल्या ह्या वेळा खातीर आमी खिरीत दिनवाशी. हाका लागून परतून एकदां तुका आमी नमस्कार करून म्हणटा. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. आज आमच्या भारतान चंद्रयान 3 हे मिसाव पूर्ण जाले. चंद्रिमाचेर आमी किरीत भाशेन आमची सुफोळाय आमच्या मिसावाचे येजमानपण आमी दाखोवन दिले. ह्या सगळ्या देण्या खातीर सगळ्या आमच्या विज्ञान्यांनी बरे तरेन आपलो वावर केलो आनी तांचे हो वावराचो यशवंत दीस आज जालो देखून तुका आमी आर्गां आनी दिनवास दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. सगळी आमची तरणाटी आयचो दीस हो वेळ तुज्या सांगाताक सारूंक हांगा आयल्या. जिवितान क्रूश, जिवितान आडकुळ्यो, जिवितान आव्हानां, जिवितान आटेबिटे, जिवितान निराशीपण पूण त्याच बरोबर खुशालकाय. जायते तांच्या जिवितान बरेपण, जिवितान नव्यो नव्यो उत्पन्न जातली जाणवाय, जिवितान मेळटले सृश्टीचे आनी दुसऱ्याच्या सांगाताचो उदीक आनी उदीक तांच्या जिवितान खुशालकाय. हे सगळ्या देण्यांक तुका बापा आमी दिनवासा. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाता बरी. आमचे बरोबर ऑनलायन हो वेळ सारूंक आमची बाबा भयणां जमा जाल्यात. आमकां सांगात दिवंक ह्या वेळार ती एकवटल्यात. तांचे बरोबर जायती आमची जाणटी बाबा भयणां घरांत पिळेत आसलेली, घरांत निराशी जाल्ली, प्रश्नांक सांपडलेली ह्या आमच्या बाबांक ह्या वेळार तूं पावतलोय सोम्या आनी आपले दृश्टी तांकां सगळे पूर्णपणी दितलोय देखून आदींच फुडें आमी तुका दिनवासून म्हणटा. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. दुनिया ह्या वेळार
आमी तुका खरेंच दिनवासतना बापाच्या एकल्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. Jesus, we want to thank you. Father, we praise you for it. Holy Spirit, we thank you for your guidance. O वेळ तूं आमकां दिताय भोव पवित्रित्वेक तुका आमी दिनवासता, तुका आमी आर्गां दिता. आमचे हात उबारुया, दुनियाक आमचे आर्गां, आमचे दिनवास आनी सगळे आमकां दिताय. आमकां बरे तरेन तो पावताय, आमकां तो आदार दिताय. आमचे सांगाताक तो वेळ सारताय, आमच्या सांगाताक तो आसा. ह्या आमचे वाटेन तो आमकां पाठिंबो दिताय. आमकां वायटांतली तो निवारताय. सगळ्या आडकोळी मदें आमकां सोडून काडटाय. देखून देवाक आमी व्हडल्या ताळ्यान म्हणुया हालेलुया, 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 हालेलुया. आर्गां तुका जेसू, Hallelujah. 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 Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Praise the Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Deva argati vuya deva dinvasuya deva argati vuya deva dinvasuya. Praise you, Jesus. Deva argati vuya deva dinvasuya. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu Karzata. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu Karzata. अनेकदा Argatuka Jesu. बोलल्या म्हणूया Argatuka Jesu. Argatuka Jesu Karzata. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu. Argatuka Jesu Karzata. Dinvasuka Jesu म्हणूया Dinvasuka Jesu. Dinvasuka Jesu. Dinvasuka Jesu Karzata. Dinvasuka Jesu. Dinvasuka Jesu. Dinvasuka Jesu Karzata. Moimatuka Jesu. Moimatuka Jesu. Moimatuka Jesu. Moimatuka Jesu Karzata.
you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus, from my heart. सगळीं आमी उबी रावया, उगीच ओगेपणान जेजूक पळोवया. जेजू कितें तरी आमचे लागीं उलयतलो. आमी गायन घेतलेल्या Q7 पेज नंबर 169. खरेंच देवा, तुजे दौलतीची शिममेर नासलेली ओदोर्या आमी पार करूंक जायना. हृदय खोलाय कोणेच सांगूंक जायना. तरी आसतना हाचो अधिकार तूं आमकां दिताय. हाका लागून विनोग्र काळजान आनी खालतीकायेन हें गायोन आमी करता. देवा, तुजी दौलतीची हृदय खोलाय कशी सांगची. सगळें तुजें गिन्यान गावनासलो सागोर सोंपी. तुजी जेन्ना तुज्यो मांड्यो कोणाक सोदून काडून. तुजी sombra sasna.
ह्या वेळार ह्या देवाचे आमच्या सोबियाचे आनी पवित्र आत्म्याचे दिनवास आमी आठयताना आमची कांय तोरणाटी आपले तोड उगडून किरीत भाशेन जेसूक दिनवासतले ह्या वेळा खातीर आमी सगल्या तांच्या जिवितांत घडटल्या घोडितां खातीर ह्या वेळार ती देवाचे उपकार आठयतली. बुजुर्गीच्या बापा तुका आर्गांनी दिनवास दिता. ही एक आनीक संदी दिली तुवें म्हाका आनी आमकां सगल्याक तुजे मुखार येवंक, तुजे कडेन उलोवंक, तुजें दर्शन घेवंक. हांव तुका खेरीत बरी आर्गान दिनवास दिता आमचे फिरगोस सोबेच्या तरणाट्याच्या जोम्या पासत आनी दर एक तरणाटो ह्या जोम्यांत आसा ताचे पासत. हे जोम्या उद्देशी आमकां जायतें बरें जायतें नवें शिकूंक मेवता. हे जोम्या उद्देशी आमकां जायतें अणभवूंक मेवता. हे जोम्या उद्देशी आमकां तुजे कडेन भोव लागीं येवंक सोयेक मेवता. वी हॅव एन ऑपॉर्च्युनिटी टू ग्रो स्पिरिच्युअली. हे सगळे देण्या पासत आनी हे सगळे संदे पासत मोगालो जेजू हांव तुका आर्गां दिता. मोगालो जेजू, हो आयचो दीस तुवें म्हाका दिलो देखून हांव तुका आर्गां दितां आनी दिनवासतां. तशेंच आमचे वेली सगलीं वायट विघ्नां पयस कर म्हूण मागतां. तशेंच जायतीं भुरगीं आनी तरणाटीं वायट रस्त्यार चलतात आनी देवा कडसून पयस जाल्यात. तांकां तूं तुजेशी परतून हाड म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजूच्या दागाच्या मोळ्यांत एक तरणाटे कशें वावरूंक आमकां फिरगोजेच्या तरणाट्याच्या जोम्यांतल्यान संदी मेवता. पूण जायते फावटी आमकां हो वाव करूंक आडसाय येता. पूण तुजे मजूतीन हो वाव उमेदीन आनी नेटान फुडें व्हरूंक आमकां तुजें बोल फावो कर. Dear Lord, I hear your call to work in your vineyard, and I come before you with humility and gratitude. Thank you for entrusting me with the divine task. May I labor dignitely, offering my time,
talents, and love to nurture the souls you place in my care. Help me to remain steadfast in my commitment, even in the face of my challenges. May my efforts bring forth abundant love, fruit for your glory. Dear Lord, thank you for inviting me to work in your vineyard just as Jesus called. Grant me the strength, wisdom, and grace to serve you with a willing heart. May I be a vessel of your love and light, tending to the task you set before me. Guide my steps as I labor in your service. In Jesus' name I pray. Amen. Apa Tuhan harga ditahu tuja semoga daya Tuhan. Lord, many times when we are faced with a call to do your task, we give excuses. Sometimes our excuses seem genuine to us. We say we have other work. We say we need to spend time for ourselves. Lord, help us to respond to your call. Help us to discern when you are calling us. Help us when we are confused which voice is yours and which voice is of the world. Help us always to choose your call and to place aside the work that we have to do your work, trusting that you will give us the time and energy to complete everything that has to be done, everything that is important to your plan. Deva Argandivuya Deva Ninvasuya Deva Argandivuya Deva Ninvasuya.
आनी आमची आर्गाची सगळी मागणी सगळ्या देण्या बसत आमी बापाक उबारुया आनी त्याच गितांतल्यान ही फोत देवाक आर्गां दिवया. Deva argan divuya, Deva din vazuya, Deva argan divuya, Deva din vazuya. Mój matuka, mój botuka, Ekat skoria deva, orpuni be argandita, tuci mogar forza. Deva argandi buya, deva dinvasuya. Deva argandi buya, Deva dinvasuya. Akash pridum, tuven rotzliai, oi tu skisa maltai, rotzna mode, amkai rotzliai, tuji korun seva. Deva argandi buya, Deva dinvasuya. Deva argandi buya, Deva dinvasuya. Deva dinvasuya. देवाचे उतर म्हज्या पांयाक म्हजे वाटेक एक दिवटी. देवाचे उतर दोन दिसा म्हाका वाट दाखयता. देवाचे उतर म्हाका जागयता, म्हजें जिवीत उजवाडाक हाडटा. देवाचे उतर म्हाका एक आव्हान दिता, म्हजें आनी दुसऱ्यांचें जिवीत हांवें सुदारूंक करूं. हे वेळार देवाचें उतर आमी आयकुया आनी देवाच्या उतराचेर उपरांत कांय आमची भावा भयणां हें उतर आयकल्या उपरांत आपलो नियाळ करूंक शकता. व्हडल्या तड्यान देवाचें उतर जाल्या उपरांत आमी आमचो नियाळ चालू करुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणूय जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुज्यान ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुजें आयकना जायत जाल्यार दोगां वो तेगा गवांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून
तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सभेक कळय. सभेक आयकोना जायत जाल्यार तोंड बाबार्थी वर्दूळ वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. Santa Monica, pray fervently to the Lord for the conversion of her prodigal son. And her son was converted. Santa Monica and her son were faithful to the Lord in prayer. She was a wonderful mother. She prayed for her son, and today she has given us a great saint and doctor, Saint Augustine, whose feast we will be celebrating in a few days from now. Lord, give me the grace to pray for my children, to be faithful to you in prayer, honest and loving. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. In Matthew's Gospel, we find parable of the workers in the vineyard.
Though each started to work in the vineyard at a different hour, at the end of the day, they all received the same pay. The workers who worked longer hours were upset that those who worked only 1 hour received the same pay they did. The general idea of the parable is that everyone comes to the vineyard, that is faith at different points in their lives. Some people are lifelong disciples of Jesus, and some people convert only towards the end of their lives. In the kingdom of God, both groups are treated the same. By human standards, we perhaps might view this as unjust. Yet, Jesus points out that the reward for their long work, that is heaven, is fair. And the only reason that others receive this same reward is because of the generosity of the owner of the vineyard, that is God. It is God's to do with as He pleases. So as long as we have not been treated unjustly, how could we reasonably complain that God is generous to others? जाका चोड दिला ताचे कडेन देव चोड मागतलो आनी जाका थोडें दिला ताचे कडेन देव थोडें मागतलो आनी जाका दिला तो पूर्णपणे आपलो वाव करिना जाल्यार आसा तेंवूय देव काडून मारतलो. जिवितांत आमच्या दर एके घडयेक देव आमचें मोल करिना पूण उदारपणान आमकां दिता. जावं आम पयलें जावं आम निमाणें देव आमकां खंयचो वेळ खंयच्या पद्दतीन खंयच्या पावंड्यार खंयच्या स्थानार आमी आसाव तें पळयना. देव आमकां दिल्ल्या तालंतांचो बरो उपयोग करूंक आपयता. देव आमकां गुणांनी भरता. देव आमचें सगळें उदारपण दाखयता. आमी घडयेक ह्याच देवाक विसरता. मागुया आमकां भावार्थाचे दोळे ताका पळोवंक ताका भोगूंक ताचें आसणें आमच्या जिवितांत अणभवूंक. कित्याक आमकां जायते फावटी हांगासर बसतना फकत धवो उंडो दिसता पूण तो खरो जेजू आमचे लागीं उलयता. जायते फावटी हो उंडो कसो आमकां फोट कशी दिसता पूण खरो जीव हो देव तातूंत आसा. जायते फावटी आमच्या मनांत दुबाव येता. खरेंच देव म्हाका आयकता काय? ह्या वेळार मागुया भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. गायनाचे जलार D5. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन भोगूंक आमकां
आमकां जागोय जेजू बाबार्ताचे दोळे आमकां दोतली जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां जागोय जेजू दिसता तो हुंडो दिसता तांबडो सोरो शेवतां जेजूची कूड ताचे जिवेर गो बाबार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां जागोय जेजू बाबार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बघूं आमकां जागोय जेजू जेजू हो एक तास तुवें आमकां दिलो ह्या वेळा खातीर आमी किरीत तुका दिनवासता आमच्या काळजांत जायते आवडे जायते आमच्या मनांत आनी आमच्या काळजांत भावना आसात उतरांनी घडये आमकां सांगूंक जायना घडये व्हडल्या ताळ्यान उच्चारूंक आमी भियेता आंकडेता दुसरो म्हाका कितें म्हणटलो म्हाका लॉस दिसता म्हजी मागणी
तुजे मुखार दवरता वचूया. तरणाटी कशी आमकां तूं मार्गदर्शन दी. आमच्या जिविताची दिशा बरे वाटेन माणसुगेन भावपणान एकचारान सूख जिकायेन चलोवंक म्हाका तूं व्हर. आमी तरणाटी कशी कोणाचेंच आनी भोव करून समाजान दुस्पोट घालतात तांचे बोली जायना जावन आमकां भावार्था आनी बरोवशान घोट कर. आमकां उत्सांबोड जावंक दिनाका. आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर येतले वादळ मोडां ओदृश्ट वायट उनिवार सोडून आमची बाबा भयणां जी शिकतात थोडी कोश्टवतात तांचे लागीं शिकूंक जायना, जोड लागता शिकोवप. आमचे तरणाटे भोव करून आमची तरणाटी विखाडी वखदाक सांपडल्या. आमी जायत्या जाणांक जाणा तांचो हे वेळार आमी उगडास करता. आमचीच फ्रेंडां वायट मार्गार चलतात. आमी जायते फावटी तांचे बरोबर गेले. आमच्या जिवितान जायते फावटी मोबायलाचेर व दुसरे वस्तूंचेर आमी वायट पडयला. तुवें कितलें सोबीत आमकां जिवीत दिलां. हे जिवीत नरकांत घालूंक जायते फावटी आमी हांकड्योंक ना. आमी उदीक धिरादीक जावंक आमकां तुज्या बोडान भर. अखंड तरणाटी कशी वावरूंक आमकां तूं पा. बार्तोलोमेव भाशेन जो एका अंजिराच्या झाडाशी बसून सुर्गीच्या राजा विशीं जो सपनां सपनेतालो, आमी सुर्गीच्या राजा खातीर तुवें दिल्ली आज्ञा पाळूंक आमकां कृपा दी. आमच्या जिवितान आमचें लक्ष आमच्या दोळे मुखार धरून आमकां फुडें व्हर. आमच्या आवय बापायक, आमच्या बाबा भयणांक मान रेस्पेद फावो ते तांकां आदार आमी दिवंक आमकां कृपेन दवर. फाल्यांच्या दिसा परब आमी समोर उरतले. सांत बार्तोलोमेवची ताचे भाशेन उदीक धिरादीक जावंक आमकां तूं तुजी कृपा दी. फाल्यांच्या दिसा कार्यक्रम आमी करतले. आमकां तुजो सहयोग दी जाय. सगल्यांनी भावपणान हो कार्यक्रमांत आमची स्पर्धा आसा तातूंत वांटो घेवंक तांकां आनी आमकां तांक दी. आमच्या जिवितान खुशाल हॅपी मोमेंट्स जे येतले ताचे खातीर आमच्या जिवितान येतले सेटबॅक्स, आमच्या जिवितान येतले निराशेपण आदी फुडेंच तुका सोम्या भेटयता. आमकां मुखार वचूंक तुजे कृपेन भर. हो वेळ आमी सोंपयताना तुज्या काळजा सारके मोगाचे काळीज आमकां दी. उदीक तुजे कृपेन आमकां भोव. उदार मनाची, उदार काळजाची, एकामेकाक सेवा करतली, खालतीकायेची तरणाटी आनी नागरीक जावन आमकां तुजो आदार दी. जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आमी आतां सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावंक येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी.
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताटी पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताटी पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार जेजू मोगाच्या आमची लाजूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या आमची लाजूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या सोयराक विसळटा तुय आमी प्रिती पोवू तुय आमी माफी करू जुई जोगवी मेटा तुय आमी शांती हाडू जुई चूक फूट वस्तात तुय आमी न्हिदचोची जेजू मोगाच्या आमची लाजूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या आमची लाजूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या सदैव जावं देव सदैव जावं देव सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीक रोगोत सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीक रोगोत सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव सदैव जावं मारयेचे अनोदबोध कुडी ओतम्या सयत स्वर्गा व्हरोन सदैव जावं मारयेचे अनोदबोध कुडी ओतम्या सयत स्वर्गा व्हरोन सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी
माय सदोय जावं मारेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावं बाग्योन जुजे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदोय जावं बागीवन सुजे मारेचो बोन निर्मळ पोती सदोय जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदोय जावं देव ताच्या पडव्या आनी भोगतात शांती आसूंदी आमचे मजगती सगळ्याक परसूंदी आमचे उदेशी शांती आसूंदी आमचे मजगती सगळ्याक परसूंदी आमचे उदेशी शांती देवाची सगळ्याक पावुंदी सगळ्याक पावुंदी शांती देवाची सगळ्याक पावुंदी सगळ्याक पावुंदी शांती देवाची